गोवा 365 कोंकणी खबरांचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. मडगांवा एनाफोत उद्याना लागीं एका बिल्डिंगेक सोमारा मध्यान राती 2:30 वरांचेर अचकीत उजो लागलो. ह्या उज्यान एक गार्मेंट आनी क्रिसमस डेकोरेशन दुकानाचो लासून गोबर जालो. ह्या उज्यात सुमार 1.35 कोटी रुपयांचे मालमत्तेचे लुकसाण जाले. घडणुकेची माहिती मेळटकीर उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धाव मारली. सुमार 4 वरांच्या यत्ने उपरांत उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणांत मेळयले. ह्या उज्यात दोग जाणांक दुखापत जाल्ल्याचे कळटा. Around 2 o'clock, heavy smoke of plastic had come there. Then we woke up, we saw that heavy fire here. Then we took our belongings from the roof and came outside, downstairs. Then what we saw, 3 or 4 fellows of running this dormitory. They are standing here. They never informed other fellows, other guests there. Okay. You are staying in hotel? Hotel 104. Yeah. Room number 104. Then what happened? Then we came here and took that 3 fellows up there and knocked the other door. Okay. Then suddenly the smoke has come inside. Then there was very difficult to stay there. We came down again. Okay. After that around 10 or 15 minutes, the first fire engine has come here. Okay. Then after other 3 fire engines have come. Okay. Any injured casualty was going on? Any injured person is there? Any injured? No, in this incident? Nothing, no injured. Nothing happened. Okay. By the case of course, nothing happened. Sir, visit dilas aaj kiti information ghetla tumhi amchyan? उजो लागला त्याचे. हय, आम्ही एक्च्युली सगळे ऑथॉरिटीजां आपयले हांगासर आनी त्यांचे रिपोर्ट्स आसतले प्लीज ऑन रेजिस्ट्रेशन कितके नॉट चलाचे आम्ही सबमीट करतले कलेक्टरात. याचे कितें ट्रेड लायसन्स बी कितें आसा कळला कितें? म्युन्सिपालिटी कन्फर्म करू ना कळ्ळें. रिपोर्ट अपडेटेड आसा मी इतरूंक शकता तें काडटा तें बद्दल. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक राऊत. काकणां मुड्डी कुंकळी दोंगर कातरपाचो प्रकार चालू आसा. थळाव्या लोकांनी ताका विरोध केलो. ह्या प्रकरणात थळावो आमदार आनी TPCP मंत्र्याचो हात आशिल्ल्याचो आरोपूय लोकांनी केलो. हे काम तांणी थांबोवचे ना जाल्यार आंदोलन करतले अशी चिटकावणी तांणी दिल्या. दोंगर नांवार असपी मनीस सांगतात ताणे हे विशीं सगळे परवाने घेतले खंय, पूण लोकांक हे मान्य ना. ते म्हणटात दोंगर कातरपाक दिवचे नात. हे काम अशेंच चालू उरल्यार आंदोलन करपाची शिटकावणी ताणें दिल्या. यानादी TCP आनी थळाव्या आमदारान दोंगराची पळोवणी केल्ली. दोंगर कातरपाक परवानगी दिवंक नाशिल्ली अशें त्या वेळार TCP सांगिल्ले. आमी काल चांदोरच्या गांवांत आसले. थिंगा डबल ट्रॅकिंगाच्या नांवान 10 ट्रॅक येताय आनी दीज जे ओल्ड गोवा जाला, ओल्ड गोवाय जाला हॅरिटेज सायट, हे BJP हे मनीस हे आमगेले एनवायरमेंट काबार करपाक आनी आमगेलो भुरग्यांक फुडार काबार करपाक हे मुखार सरले. आनी हे जावपाक इन एनी मॅनर वी वील नॉट अलाव एन्ड TCP शूड इमिजिएटली रिवोक दीस, अदरवायज दे वील बी अ मास एजिटेशन इन कुंकोलीम. सो आय एम वॉर्निंग डॅम दॅट इफ यू ऑल डोंट रिवोक दीस इमिजिएटली दे वील बी अ मास एजिटेशन. कांकणामोडी हिल हे जे आमगेले डिस्ट्रक्शन जे जाताले आनी जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाताले त्या वेळार लोक मुखार सरले, सिटिजन मुखार सरले आनी म्युन्सिपॅलिटीन थिंगा इंटरफियर जाले आनी स्टॉप ऑर्डर करपाक तेमी प्रयत्न केलो. आनी तेजे नंतर थिंगा एक जॉयंट इन्स्पेक्शन जाल्ले TCP म्युन्सिपल ऑथॉरिटी आनी जे कंप्लेनंट थिंगा दोग जाण कंप्लेनंट बसून आहाय. आनी त्या वेळार त्या TCP जो ऑफिसर आशिल्लो तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो की दीस कांकणामोडी इज नॉट अ हिल मू. त्या वेळार हांवें एक स्टेटमेंट केलो की टुडे दे से दॅट कांकणामोडी मोडी इज नॉट अ हिल, टुमोरो दे वील से दॅट कुशावती इज नॉट अ रिवर मू. आनी एक आख्खो बोवाड जालो. आनी आज म्हाका दूख जाता सांगपाक हे जे TCP जे डिस्ट्रॉयर आहे, जे हे BJP सरकाराले आमदार जावं मंत्री जावं जे आज हॅबिच्युअल आनी पॅथॉलॉजिकल वायलेटर्स आहाय
एनवायरमेंटाचे एमी ए क्लियरन्स आज टीसीपीन ओच प्रोजेक्टाक दिला. नाव दीस इज दीस हील इज अ ट्रेडिशनल हील दॅट एक्ट्स एज अ वॉटर एक्विफायर फॉर सो मेनी इयर्स. Instead of acting on their on the violators, they have given them the license. The TCP has issued a license and given them a green signal. Not only that, this builder lobby in connection with the local MLA is trying to dislodge the only Congress municipal council presently ahati. हांव एक तुमकां एक हायलायट करपाक सोदतां की हितून स्ट्रेट टीसीपी मिनिस्टर इनवॉल्व आहा. लोकल एमएलए आपूण रिजायन जाता न्हू, ही बाराखाडी 4-4.5 वर्सां जालीं सदां रिजायन जाता. आज तो हेजे कित्याक सायलंट आहा? जेन्ना मुखेलमंत्री त्या रस्त्याचेर वयता, जेन्ना टीसीपी मंत्री वेन ही पासीस थ्रू दॅट स्ट्रेच ऑफ रोड, कांट ही सी द डिस्ट्रक्शन? I will warn all of them that people will agitate and we are always there with the people. In the past, housing board mo project yetalo, thinga academy yetale, loka jenna na khalle, ami loka barabar stand by. Dillich agitation pahile, farmerani kashi korun ne kele, pun tatutlan o sarkar kasloch bodh geta asa disna pahile zale. वो वूट सूट चालूच आसा. हांगा कुंकळेच्याच एग्जाम्पलाचेर उलयतलो म्हणल्यार फाटले दिसा थंय बोवाळ जालो, सवय जालें. तो कोण एकलो वयलो, एक ऑफिसर आयलो, तो आयलो आनी सांगता थंय हो दोंगर म्हणटा, हो दोंगर काय म्हणटा. हे आज पणज्यांनी जी जमीन राखून दवरिल्ली ताजेर हो उदक सोडपाक आयला. आनी हे कोण एक चार एक मंत्री कोण आमदार हे मेळून तांकां धरून सगळ्याक हाता कडेन धरून हे आतां सगळें डिस्ट्रॉय करून काबार करपाक म्हटल्यात. तुमी आतां बसून गेले केन्नाय जाल्यार थंय मोर बी दिश्टी पडटात आजून बसून आफ्टर दीस डिस्ट्रक्शन ऑल्सो. सो आतां हें आतां चिंतपाचें ना, हांचें कांय ना. तरी आसतना तो काडटा आनी टीसीपींतल्यान ती जॉयंट इन्स्पेक्शन म्हूण केलें. त्या इन्स्पेक्शनाक एक पेपर ना, एक नोटींग ना. आयला बॉल्सां हात घालून असो भोंवला, ताका कोण तर शिकोवन धाडिल्लो त्या मनशाक हॅपी करपाक लागून तो आयला आनी तें करून गेला. आनी वी वर एक्सपेक्टींग एटलीस्ट समथींग वील कम आवट ऑफ दीस, पूण हें ना. आतां ताणें काडलें आनी परत रिवायज टॅक्निकल क्लियरन्स म्हूण दिल्या, परत एप्रुवल दिला. आनी पळयत जाल्यार आतां तांगे ते नेट पळयलें जाल्यार दिसता ते परत थंय काम चालू करपाक सोदतले. अशें तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान हांव कुंकळकारांक एक उलो मारपाक सोदतां. हें राजकारण खंय आसा तें पयस दवरून हो जर वेळ येता, दिल्लीचे फार्मर जशे राविल्ले तशे रातभर थंय बसपाचो टायम पडलो जाल्यार पसून आमी बसतले. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत नव्या 24 कोरोना केशींची नोंद जाली, जाल्यार दोग दुयेंतींक कोरोनाक लागून मरण आयलें, 19 जाण बरे जावन घरा गेले. मरप्यांचो एकूण आंकडो 3384 पावलो. फाटल्या 24 वरांत 1595 जाणांचो कोरोना अहवाल तपासिल्ले, 2 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केल्यात. एक्टीव केशींचो आंकडो 276 पावलो. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. काम नासल्यार उपकारता, सुल्ल्याच्या गांवांत वेदांताचो प्लांट चलपाक दिवचें ना, सुल्ल्याच्या लोकांनी सांगले. आमच्यो गाडयो आसताना भायल्यान गाडयो हाडून कामांक लायिल्ल्यान थळावे लोक बेजार आशिल्ले. देखून सुल्ल्याच्या लोकांनी वेदांताच्या वॉशिंग प्लांटा लागसर डंपर हाडिले. आमचे ट्रकांक काम दिवचें सोडून भायल्यान ट्रक हाडून ते कामांक लायतात, हे आमी चलपाक दिवचे नात, अशें म्हूण सुर्ल्याच्या लोकांनी सोमार दीस वेदांताच्या वॉशिंग प्लांटा भायर डंपर आडायिल्ले. देखून दिवचल पुलिशेन ह्या लोकांक उबारून दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर व्हेल्ले. उपरांत राती उसरा दिवचल न्याय दंड अधिकाऱ्यान तांकां सोडून दिले. आयज आमी हांगासर आमकां काम जाय म्हणून सुर्ला बेनिफिटीच्या प्लांटा खातीर आमी उबे रावले, तेन्ना आमकां थंयच्यान गाडयेन व्हरून बिचोले हाडले पोलीस स्टेशनाचेर. आनी पोलीस स्टेशनाचेर आतां आमकां डेप्युटी कलेक्टरान हाडले, पूण आमकां हांगा पोलीस स्टेशनार हाडपाक सगळो सीएमाचो हे सीएमान सपोर्ट तांकां केल्लो आसा कंपनीक, आनी आमकां हांगासर हाडून पुसोवपाचें आसा. तेन्ना हांव मागतां सगळ्यांक आमच्या गांवच्या लोकां कडेन की ह्या सीएमाक आज फुडल्या इलेक्शनाक खंय तरी बुद्द शिकोवंक जाय, कित्याक आमचें पोट जळटा म्हणून आमी रस्त्यार येयल्ले.
आनी आमकां रस्त्यार येयल्या उपरांत हेंच्यानी हाडून सीएमान आमकां भितर उडोवपाक लायल्या. कित्याक आजून कोणूच आमकां हें करूंक ना. त्या काँग्रेसच्या वाले हांगासर येवन हांगासर आमकां हें केलो, सपोर्ट दिलो. आरजीचे येवन सपोर्ट दिलो. आमचो सागर जाळगरकर आमकां आतां भायर काडलेले आसा. कित्याक तेणी आमकां भरपूर हें दिल्लें आसा. तेन्ना सीएम आमचो कस्टडींचो आसून, साखळी पत्रकार संघाचो आसून, आमकां तेणी सामकें हाडून पोलिशेंत हाडून दवरूंक लायले. कित्याक कोण आपलें दाखयना तो, पूण भायरसून सगळीं नाटकां तो करता. हें हांव तर सरळ सांगता तुमकां. तेन्ना अशेंच हें म्हाज्या विजया प्रमाणे तुमकां पेपरार सुद्दां सगळ्या लोकांक कळपाक जाय गोंयभर. म्हटल्यार हें आमकां आतां हांगासर हीं राजकारणां करता आनी आमकां हाडून भितर सोडूंक सोदता. पोलिशेंत हाडलें आमकां म्हणून कांय फरक पडना. कित्याक तें पोलीस स्टेशन सुद्दां आमकांच तें केलां. तेन्ना फुडें हें अशें जावचें न्हू गांवां खातीर आनी मतदारसंघा खातीर. तेन्ना अशें आमकां सगळ्यांक सहकार्य मेळपाक जाय. असले तर आमदार कोणी मेळ्ळे जाल्यारूच फुडें आमी हें जातले. कित्याक सगळ्या वटांनी आमकां त्रासांत घातलेले आसा तेंच्यांनी. तुमी अशेंच रावतले आतां? ना, आमी अशें रावचे ना. आमी फुडलें आदिकूच कितें तरी करपाचें आसा. आजून कायदेशीर आमी आतां आमकां डेप्युटी कलेक्टरानूय सांगलां की तुमी कायदेशीर करा. फुडलें कायदेशीरच आमी करतले कितें तें करता तें. कित्याक आमकां आतां पोटाक आमच्या भूक लागल्या म्हणून आमी रस्त्यार येयल्ले आसा, तळमळटा आमी. तेन्ना फुडलें आमकां जो सहकार्य आमकां मेळटलें कोणाकडसून तेच्या बरोबर आमी ताका हें करतले. आमचे आमकां जो आमी इतलीं वर्सां आमी थंय गाडयो चलयताले. फाटले फाटी तुमकां आमी सांगले इतलीं वर्सां जी आमी गाडयो चलयल्या थंय आनी चलयताले तेंच काम आमी तेंचे कडेन मागलेले कंपनी कडेन. आमकां तेंच्यांनी खुबश्यो डेटी दिल्यो पूण आमचें तेंच्यांनी कशेंच आयकून घेवना. ताका लागून आमी थंय काम मागपाक लागून उबे रावले. आमी गाडयो हाडोवपाक म्हणून उबे रावनाशिल्ले. पूण आतां गाडयो जेन्ना येयल्यो तेन्ना आमी सायडी उबे आसतना आमकां मुद्दम भरून हाडले गाडयेन बसून. हां, आनी हेज्यान फुडें जर आमकां जर तेंच्यांनी काम दिलें ना आनी आतां आमी सद्या आतां असो विचार केला की आमकां काम तें नाकात. आमी तो प्लांट कसो तरी बंद जावपाचोच विचार करतात हेज्यान फुडें. चड कांय आनी उलयना. प्लांट कसलो तो? वॉशिंग प्लांट. ताका वॉशिंग प्लांट हो सुल्ला आहा आमच्या गांवान. आनी ताका तो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तेंकां ऑलरेडी शोकॉज नोटीस काडलेली आहा. कारणी दाखोवन नोटीस कित्याक काडल्या ती आमकां खबर ना. आतां आमी फाल्यां सकाळी क्लाड अलवारीसा वचून मेळपाचे आहा. तो प्लांट कशे तरेन बंद जावंक जो. आमकां जर तेजो कांय एक पयशाचो फायदो ना जाल्यार तो प्लांट बंद जावंक जो म्हणजे जावंक जो. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. भारतात फाटल्या 24 वरांत 6,990 कोरोना केशींची नोंद झाली, जाल्यार कोरोनाक लागून 551 जाणांक मरण आयलां. अशें आसलें तरी दक्षिण आफ्रिकेंत सापडिल्ल्या ओमायक्रॉन कोरोनाचो एकूय दुयेंती मेळूंक नाशिल्ल्याचें भलायकी मंत्र्यान सांगलें. कोरोनाचो नवीन प्रकार ओमायक्रॉनाक आडोवपा खातीर जगभरांतल्या देशांनी खर निर्बंध घालपाक सुरवात केल्या. दुसरे वाटेन युरोपांतल्या जायत्या देशांनी ह्या संसर्गाचे दुयेंती मेळपाक लागिल्ल्यान चिंता वाडल्या. देखून भारतान लेगीत दक्षिण आफ्रिका आनी हेर बाकीच्या देशांतल्यान येवपी प्रवाशा खातीर नवीन निर्बंध जारी केल्या. कोरोनाचो नवीन प्रकार ओमायक्रॉनाचो धोको लक्षात घेवन केंद्र सरकारान नागरिकांक जतनाय घेवपाक सांगल्या. तशेंच वासिनीकरणाचेरय भर दिवपाक सांगला. कोरोनाच्या नवीन प्रकाराक आडोवपा खातीर केंद्रान गरजेची उपाय येवजण घेवपाक सुरवात केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. पाड्डेचे सेंट एमिकुलेट चर्चीन फुटसालात सर्तीचे आयोजन केला. सोमार दीस हे सर्तीचे उक्तावण जाले. उक्तावण सोहळ्याक फादर कॉस्ता मुखेल सोयरो म्हणून हजर आशिल्लो. ताचेच हस्तुकी सर्तीचे उक्तावण जाले. चर्चीच्या खेळा मैदानाचेर फुटसाल सर्तीचे आयोजन केला. दादल्यांच्या 24 जाल्यार बायलांच्या 20 पंगडांनी हे सर्तीत वांटो घेतला. 8 तारखेक सर्तीची फायनल जातली. तरणाटे जायत पयस गेले आनी पयस वचून जायते वायटूय जाता. गँगिजम जाला, गँग करता, ड्रग्स घेता, सोलप येता आनी पयस चल्ल्या. आनी बरे लिडरशीप उणी जाल्या. तेन्ना हो टॉर्नामेंट करप म्हणल्यार ह्या भुरग्यांक लागीं हाडप, ताका बरो एक काळजांत एक बरो आवेज घालप. हे फादर जॉर्ज हो म्हजो पादिगार आनी मनांतल्यान आनी जायती चिंतांतल्यान हो आवेज मुखार घाला. आनी आयज जायते तरणाटे हांव खुशाल जाता आनी सगळो आदार आमी सगळीं ताका दिता. ह्या ओदिशी हे भुरगीं आमचे वयर सोदलीं. युथाक सगळ्यांक बाराबर हाडटा हांव. बाराबर आमी आयसून आमची नॉवेना कॉशेसांव सायबिणीची नॉवेना बाराबर मागणी करता हांव. बाराबर हाडल्या तांकां मागण्यांतल्यान बाराबर इगर्जीचो वावर बाराबर करता ती तरणाटे. अदिकू ग्रावंडाचो वावर ह्या तरणाट्यांनी बाराबर केला, एकठांय येवन केला. बाराबर मागणें, बाराबर वावर आनी बाराबर खेळप हो एक चार आमचे फारोडे आसूं. आमची मागणी हे आमचे तरणाट्यांक आनी आमचो एकूच गोल.
all have to come together and pray together, play together and live together. कितली टीमी तुम तयार केल्या आणि केन्ना हे आसा? आमच्यो सगळ्यो मिळून टिमी जातात 26 टिमी चेड्यांच्यो आणि चेवड्यांच्यो 20 टिमी. ओके, फुटसॉल पहिले फाट ऑर्गनायज आमचे. आता आम्ही बिस्तर चितले भुरगे खेळोक ना कोविडाक लागून, त्या कारणाक लागून एक आम्ही संधी घेतली नोवेनाची. नोवेना काबार जातूच हे पहिलेच फावटी हो ग्राउंड केला आणि पहिलेच फावटी आमच्या तरणाट्यांक आम्ही लोकां बराबर सगळ्यांक ते हंगासूर हाडले. गोवा 365 खातीर मडगावच्यान रमेश नायक राऊत. आणि आयचे हे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आणि सांबाळुया भलायकी. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.